म्हाका दिसता गोंयांतले आतापर्यंत प्रोजेक्ट केला त्या सगळ्या प्रोजेक्टा पैकी म्हणजे टायम लायनीत कंप्लीट करपी हो सगळ्यात पयलो प्रोजेक्ट आसतलो अशें म्हाका दिसता. आनी विदीन द टायम कंप्लीट केल्या उपरांत दे आर गेटींग अ बोनस सो डेफिनेटली दे विल क्वॉलिफाय टू गेट द बोनस फॉर दीस प्रोजेक्ट आनी जावचे एक म्हणटा. हय म्हणजे ताज्या कंपनीन ऑलरेडी ऑल इंडिया लेवलाचेर 4 प्रोजेक्टाक बोनस ऑलरेडी मेळ्ळा गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया कडल्यान. ह्याय प्रोजेक्टाक मेळटलो. Whatever the cooperation required from the tourism minister, from my office, we are always there. PCA and my team is always working with you in future also. Till the completion of the project, we are with you. So you complete this project within the time frame. इतकेच सांगता आणि परत एकदा हांव तांकां शुभेच्छा दिता. सगळे जे कामगार काम करता तांकांय शुभेच्छा दिता कारण त्यांच्या शिवाय 24/7 3 शिफ्टींनी काम करप शक्य ना. ते 3 शिफ्टींनी काम करतात आमी तांकां एप्रिशिएट करपाक जाय. सगळ्या वर्करांच्या खातीर परत एकदा देतात सगळ्यांनी ताळयो वाजोवच्यो. ते काम करता म्हणून हे जाता ते तांकां बेगीन शक्य आहा. हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता. Sir, thank you very much for your kind words and the supporting and the encouraging words to the team and the entire people of the Porval. Thank you.